घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा उतार देवाचे आमकां म्हणटा की लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 22 आणि 23 विळापाच्या पुस्तकांत 23 वळी 22 ते 23 सर्वेस्परसो विश्वासी मोग केदीन सोंपाना. सर्वेस्परसो विश्वासी मोग केदीन सोंपाना. परत म्हणटा की ताच्या काकुतीक केदीस अंत्य ना. कित्याक ताच्या काकुती केदीस अंत ना. परतून म्हणटा की हर सकाळी ती नवी खरेंच वर्ते ताचे विश्वासीपण. हर एक सकाळी ते वर्ते तुझे विश्वासीपण. दिव्या अर्घा त्या सोम्याक ह्या सकाळच्या वेळा कित्याक ताचो विश्वासी मोग हर एकल्या बाबणेचे तो देवन आसा. केदीस ताच्या मोगा अंत ना. अंत ना. ताची काकुती अंत्य ना. मोगाळा बापा तुका आमी अर्गायत्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा आमचे तुवें वतोंच्या सर बेसांवां खातीर जानेवारीचो म्हयनो आशिर्वादांनी बेसांवांनी कुरपेंनी भरलाय. कश्ट आयलारी दूख आयलारी विघ्नां आमचेर आयलारी तांतूंतल्यान तुवें आमकां निवारलाय राखलाय आनी सांबाळलाय. वैसुम्या प्रत्येक तरान हर एका दिसा तुझ्या अमोलीक रक्तान आमकां धुवन नितळ कर. पवित्र आत्म्याच्या दैवी सक्तेन दैवी कृपेन दैवीक देणान तूं आमकां भरून तुझ्या मोगान आमकां वेंग मारन साय. मोगाळ पवित्र आत्म्या हर एका दिसा पापाच्या मोगा लागीं जेजूच्या काकुती लागीं व्हरून आमकां पावून आसाय. पवित्र आत्म्या हे पवित्रपणाची वाट दिसान दीस आमकां दाखोवन आसाय आनी तुजी कृपा आमचे तूं वतोन आसाय. तुका आमी अर्गायता वाकणटाव आनी दिनवासता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू बापूरबाईचे उतार आज लेमेंटेशन विळापाच्या पुस्तकांत 23 वळे 22 ते 23 इकडे वाचया. सर्वेस्परसो विश्वासी मोग केदीन सोंपाना. केदीस सोंपाना. म्हज्या मोगाच्या न्हू कालच्या दिसा एकूटाम सकाळीच 11 वरार म्हाका मेळोवंक आयले आनी मेळोवंक आयिल्ल्या वेळार ताणें अपूर्बाईची एक टेस्टमनी सांगले म्हाका. अपूर्बाई लागली कित्याक म्हळ्यार रे पयस जावन आयिल्ली ती आनी ती म्हणा लागली ब्रदर म्हज्या पुतान
भायर वचूंक 1,04,500,000 दिले आनी भायर व्हरता म्हणून त्या व्यक्तीन थारयलें आनी भासोवणी दिली प्रॉमिस केलें आनी आमी विस्वास दवरले हांव आनी हे पयशे दिवच्या पयलें कोणाली विचारले आमी हे पयशे दिवयेत गे येस कांयच ना तुजो पूत भायर वता परतून सेकंड टायम परतून विचारले आमी पयशे दिवचे कितें भेन दिसता आसा ना ना 100% तुजो पूत भायर वता दी तूं पयशे परतून आमकां भिरांत दिसता थर्ड टायम विचारले कितें करचें म्हूण कळीत ना लमसमे दवरलो एमावंट आमचे कडेन पयशे ना तितले आमी गरीब कित्याक खाली पुताच्या बऱ्यापणा खातीर राखोन जावं खंडीत जावन आमी दिल्यार गेल्यार बरें ना जाल्यार आमकां कितें करचें आमकांच कळीत ना ना तो व्यक्ती ना कांयच भिया नाका तूं दी खंडीत जावन तो व्यक्ती भायर व्हरतलो जालें पयशे दिले 1 म्हयनो 2 म्हयने जाले कोणाची खबरच ना आतां विजा येना पयशे येना तो व्यक्ती ना कांयच ना हो भुरगो चंचल जालो कंगाल जालो आनी हे कुटुंबांनी कठीण इरार बुडली टेन्शनां बुडली हर एक दिसा हे कोणाक पयशे दिला ते व्यक्ती शिरापूंक लागली कितें कश्ट तांचो अक्लास हर एक म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे कोण 1,00,000 रुपया घेतले वय जाल्यार आमकांय तशें दुखता दिनांतले वय जाल्यार आमकांय दुखता बट ह्या मनशां 4.5 लाख कश्टांचे कुटाम हे दुबळीकायेन जिवोवचे तसल्या व्यक्तीच्या कुटुंबांत असले घडल्या वेळार जायते बेजाराय तांकां भोगली म्हज्या मोगाचे न्हू कितें करचें एक दीस सदांच ती मागणी आयकत आसतना एक दीस म्हणलें की पळय आज तूं त्या व्यक्तीक बक्षितें जाल्यार आज तूं शिरापाच्या बदला आशिर्वाद त्या व्यक्तीचेर मागशी जाल्यार देव तुमकां वाट दाखयतलो 4 वाटे तुमचे बंद जाल्ली वय जाल्यार अनेक वाट देव उक्ते करतलो आयसाया 45:2-3 आमकां उतर म्हणटा की हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो दोंगर समतल करतलो काश्यांत दनाची पूड करतलो लोंकडाचे आड आंबे मोडून उडयतलो हांव तुजो देव तुज्या मुखल्यान तुज्या सांगाता सदांच आसतलो देव जावन आसा आज कोणी तुका फसयला कोणी तुका दुखायला आज तांचे तर माग शिवाय आशिर्वादा माग श्राप नाका हे उतार तांकां लागले हे उतार तांच्या काळजाक रोंबले कश्ट मारले तांकां जाल्यार भावार्थी कुटाम हे पयशांत उण्यापण आसल्यार भावार्थांत ती घट आसली घट्ट मागूंक सुरू केले सोम्या कोणे आमचे पयशे घेतला त्या व्यक्तीक आशिर्वादांनी भर बेसावांनी भर तुज्या कृपेन भर तुज्या सक्तेन भर तुज्या फळान भर आज आमच्या मुदीत जावन घेतलेल्या पयशे म्हज्या विचार पळय आनी म्हज्या पुताय वाट दाखय म्हज्या पुताक एक बोटीर काम मेळ्ळें हे बोटीर काम मेळ्ळें खंय USA वचचे 4.5 लाख भरले म्हज्या मोगाचे न्हू थंय ते इश्टान म्हणलें बोटीर थावन तो येवंक एक वाट आसा आनी बोटीर थावन त्या स्वते वचून पावलो म्हज्या मोगाचे न्हू सिंगल रुपये खर्च नासतना आज तो USA आसा अमेरिका आसा सिंगल रुपये हांगा 4.5 लाख भरले अमेरिका वचचें म्हणून त्या व्यक्तीन जावं फ्रो कोणें तांकां फसयलें जाल्यार देवान ह्या भुरग्याक फसवना देवान ह्या भुरग्याक वाट उक्ती केली त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या म्हयन्यान जावं फ्रो खंयची वाट आमचे ब्लॉक जावन आसात बंद जावन आसात वाटच नातल्या बरी आसा कोण आमकां वाट दाखयतलो म्हूण आमी चिंतून आसता जावं फ्रो जेजू सत वाट जिवी तुमकां तो 100% वाट दाखयता ताचेर पूर्ण भरोसो दवरा USA वच 4.5 लाख खंय फसले जावं फ्रो तांणी भावार्थान सोमिले म्हळ्यार सोम्या आशिर्वाद मागता ह्या भावाचेर कोणे आमचे पयशे घेतले आशिर्वाद मागता न्हय श्राप कश्ट पडले तांकां सुरू केले भावार्थान मागूंक सुरू केले भावार्थान मागूंक सुरू केले देवान तिच्याच पुताक एक सिंगल रुपये खर्च नासतना USA वचून आरामार पावयले म्हज्या मोगाचे न्हू त्या खातीर पळय साम चॅप्टर 21:2 अपर बॅन म्हणटा पळय साम चॅप्टर 21:2 ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें भागयलाय ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें भागयलाय ह्या म्हयन्यान तुज्या काळजान खंयचे अत्रेक आसा बरे अत्रेक आसले वय जाल्यार देव ते अत्रेक भागयतालो न्हय की रागाचे द्वेशाचे मस्त्राचे गर्वाचे कोणाचेर श्राप सोडचे अत्रेक आमच्या काळजान आसना जावं कित्याक तो देवाक मानवालो आनी देवाचो मोग आसो जॉन 15:16 म्हणटा की तुका देवान वेंचून काडला ह्या फेब्रुवारीच्या म्हयन्यांत जोशुआ 1:3 पांय दवरले बंय तुवें आशिर्वादीत जावंक जाय जोशुआ 1:9 तूं खंय गेल्यार तुजो देव तुज्याच सांगात येतलो
राखतलो सांबाळटलो आयसाय 66 वर्स 13 एक आवय कशी आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशें तुजो देव तुका बुजयता ह्या फेब्रुवारीच्या म्हयन्यात त्या खातीर तुजी नदर तुज्या देवा लागीं तुजी नदर त्या सडवंदारा लागीं हर एका दिसा ह्या फेब्रुवारीच्या म्हयन्यात सुरू करया म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दीस येवकरेस्ताच्या बलिदानां भाग घेवं जिवंत उंड्याच्या रुपांत जेजू तेणें सेवंक आज निर्धार करा आमी जेजूक सेवंक जाय आमी जेजू लागीं रावंक जाय आमी जेजू लागीं उलोवंक जाय मनशा लागीं न्ही आनी विचारले 4.5 लाख रुपया दिवच्या पयले हे पयशे 3 पटी विचारले वचून म्हज्या मोगाचे न्हू त्या खातीर तेच तो सक्रामेंत येवकरेस्त जेजूचे त्याच्या मागीर ताणें सुरू केलें मिसा वचूंक मिसाच्या बलिदान भाग घेवंक सुरू केलें त्या सोमेले मागोवंक सुरू केलें सोमी आमकां वाट दाखय सडनली सोमेन वाट दाखयली ये बोटीर विजा सये थंय जावन देवान ताका त्या सुवातेर भावीत केलें देव विस्वासी त्या खातीर उतार म्हणटा की आमकां सलाह विचारूंक कोण सोदता तो देवाची सलाह विचारूं देवाची देव रायट सलाह दिता हर एक कडेन देव केदीस आपल्या भुरग्यांक सोडचो येना सांडचो येना ना साम 94:14 म्हणटा की तो आपल्या परजे सोडचो येना सांडचो येना म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या भुरग्याक 1 रुपया खर्च नासतना USS पावयले जाल्यार सेम देव तुज्या आनी म्हज्या जिवितान आसा त्या खातीर हो फेब्रुवारीचो म्हयनो आशिर्वादीत जावं दी बेसवस जावं दी कुरपेस जावं दी आमची दोळांत तुका पुसून गोवची जावं दी मात्र न्ही भावार्थान घट रावची कश्टां थंय दुकान थंय अनवरां थंय इरार थंय बेजारा थंय आमी थीर रावंक जाय कित्याक सर्वेस्पराचो विस्वासी मोग आमकां केदीस ताजो सर्वेस्पर विस्वासी मोग केदीस सोंपना ताचे काकुतीक केदीस अंत ना ताचे काकुती अंतीस ना तितली अगणीत ताची काकळूत 3 ते 4 ते मागतात काकूदारा जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकळूत कर काकळूत अगणीत ताची काकळूत म्हज्या मोगाचे ताची काकळुती खाल आमी आज संवसारान जियेते आसा आमी केल्ली एक पाताक देवन उडास केल्ले वयसलार ह्या संवसारान आमी कोणूच आसचे ना तितली अगणीत ते देवाची काकूत त्या खातीर उतार म्हणटा पळय जॉन चॅप्टर 3:16 देवान ह्या संवसार असो मोग केलो की अनलिमीट नासतना म्हणजे इतलो मोग केलो की देवान असो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारात धाडलो ह्या संवसारात धाडलो 17 म्हणटा की वळी 17 वाचची आमी कडेन बरं कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसारात कित्याक देवान आपल्या पुताक ह्या संवसारात धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्ही बिलकुल नाही कित्याक म्हळ्यार जायते आमी सांगता कित्याक म्हळ्यार एकूटा लास्ट टायम म्हणटाले म्हाका ब्रदर कित्याक आमच्या घरा हे कष्ट आमी रात दीस मागणे करता हरीस मीस चुकाना 1 घंटो सांजेर आमरितेस करता कित्याक म्हजे 2 जाण भुरगे घरांत आसात ती पळया सोरोपी येतात गम्मत मरतात तांच्या घरा पूर्ण काम सगळ्यांक काम आसा आमगेर कित्याक आनी उलटा ती आमच्या कोर्टान केस घालते आसा मात्र न्ही की ल्हानशा प्रॉब्लम झगडटे आसा म्हज्या मोगाचे न्हू देव काकूदार आज तूं सालवोर जालाय तूं देवाच्या मोगा लागीं आसाय आज तूं मागण्यान थीर आसाय ताणें मागण्या लागीं येवंक जाय ताणें तुज्या सुम्या लागीं येवंक जाय त्या खातीर काकूदार जेजू ताची वाट पळोवन आसा आयजाया चॅप्टर 30:17 पळय आयजाया चॅप्टर 30:17 केदाळे सांगचे उतार आमकां म्हणटा की पूण सर्वेस्पर तुमकां दया दाखोवन वाट पळोवन सर्वेस्पर तुमकां दया दाखोवन वाट पळोवन आसा तुमची काकूळ करूंक तो उठता तुमची काकळूत करून हर एक दीस तो उठ्ठा म्हजी तुजी सगळ्या संवसारांत जणकल्या कश्ट जाल्या बाबणेची पत्क्याच्या सांगण्यान सांपडल्या हर एकला देव राखोवन आसा त्या खातीर आमी मागून घेवया काकळूत ताची ह्या सकाळच्या वेळार एकडे पण आमच्या दोळ्यांत आमच्या गायनान भाग घेत आसतना अपूर्वाच्या हांगा टेस्टिमनी एक आसा अन्ना फर्नांडीस सिर्सी ह्या भयणी घर नातले मागता देवान घराचे प्रॉब्लेम सॉल्व केले आसोस जेजू ह्या भयणीचे टेस्टिमनी आयकत आसतना आमची काळजां उजवाड येतलो ताच्या रक्तान आमकां नितळ करतलो गायनान भाग घेवन त्या सुम्याक आमी स्तुती करया जेजू आपयता आमकां
आमकां जाण एकल्याक ताच्या लागीं रावच्या खातीर ताचें उतर म्हणून तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक देखून हांव तुका मान फावो हांव तुजो मोग करता जेजू आपयता म्हाकाच तुका Isaiah chapter 43 verse 5 म्हणटा की भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सोबे आसा भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सोबे आसा आमची पुस्ता धैर्या आमकां भरता तुका आमची पुस्ता धैर्या आमकां भरता खंयच्याय घडये उलो दिल्या रे तक्षण जेजू लागी आसा खंयच्याय घडये उलो दिल्या तक्षण जेजू लागी आसा. हांव अन्ना फर्नांडीस सिरसी टावन म्हाका एक घर जाय आसलेलें घर जाय म्हण सांगून हांवें घर म्हण सांगलें इगर्जे लागीं जाय म्हणून हांवें मागलेलें एक 20 मिनटां भितर वाट आसल्यार हांव मिसा वचूंक सदां जाय म्हणून देवान तें म्हाका फावो केला तेका हांव देव बरें करूं म्हणटा. ताच्या उपरांत म्हाका फाटीक दूख येताली फाटीक म्हळ्यार मिसा वेळार मात्र ग्रँड मिसा वेळार पेस्ता मिसाक गाजराच्या मिसाक म्हाका फाटीक दूख मस्तें जाली मिसा आयकूंक जायनासलें मागीर हांवें टेस्टिमनी दिता जेजू म्हाका हें गूण कर कित्याक अशें दूख येता गूत ना म्हाका घरा येता आमचो दूख आसनासली ती दूख घरा येता आमचो दूख आसनासली म्हाका ती म्हाका ही गूण जाली आसा ताका देवाक हांव अर्गान दिता काळजांत हांव अर्गान दिता. ताच्या उपरांत म्हज्या भयणीक एक ओपन हार्ट ऑपरेशन आसलेलें ताका टेस्टिमनी धाडले हांवें ब्रदराक कॉल करून फोन सांगलें म्हाका हे वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. ताच्या उपरांत ताका ऑपरेशन येता आसतना डॉक्टरान सांगलें की क्रिटिकल आसा हें हांव रिस्क घेवन हांव हें ऑपरेशन करते आसा आनीक तुमी खंयचेय की रेडी रावा म्हणून ताकाच हांवें वर्ड ऑफ गॉड वाचते रावलें. ऑपरेशनाक गेल्या उपरांत 3 वरां पर्यंत सकाळीं हेल्ल्या ऑपरेशनाक 3 वरां पर्यंत हांवें मागलें रिपीटेशन केलें वर्ड ऑफ गॉड वटेचें 3 जाल्यार बीच भायर येवना डॉक्टर. ताच्या उपरांत तिनाक आराधनाक 3 घंटेच्या आराधनाक हांव बसलीं आनी मागलें लास्टाक आखरीक आराधनाच्या बेसा भितर ब्रदरान सांगलें की ऑपरेशनाक गेल्ल्यांचेर मागा तांचें तें बरें जातलें ऑपरेशन म्हूण सांगून देदळा. मागीर 4 वरां उपरांत हांवें फोन केल्या वेळार भयणी चेडवाक ताणें डॉक्टरान अशें सांगलें सक्सेसफुली जाला म्हूण सांगून घेवन काळजांत हांव देवाक अर्गां येता. आतां भयण म्हजें बरे तरान आसा ऑपरेशन सक्सेस करून देवान डॉक्टर सांगता आनी भयणी सांगता रावन हें ऑपरेशन सक्सेस केल्या खातीर देवाक हांव काळजांत अर्गां दिता. अशेंच ब्रदराचें ही शिकोवण बायबल वर्ड्स कोणशांनी पावोवन दी म्हूण सांगून घे मागता. हालेलुया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. सकाळच्या वेळार विशेष 3-5 बसोवणी आमी जणकले उसार ह्या आमच्या मोगाचेर उसारता आसतना माग्या सोम्या ह्या म्हयन्यान तुज्या उतरां जियोंक आमकां कृपा बळ सकत लाभय. आमचे इराय आमचे बेजार आमचे अस्कत काय पयस कर तुज्या रक्तान आमकां नितळ आशिर्वादीत कर दैवीक सक्तीन आमकां भर म्हणून माग्या आनी म्हणया मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7 मागा आनी तुमी घेतल्यात सदां आनी तुमकां मेळटले बडे आनी तुमकां उक्ते जातले. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1 तुमी कळवळचे न्ही देवाचेर विश्वास दवरा म्हजेर विश्वास दवरा. मॅथ्यू चॅप्टर 21 वर्स 22 जे कितें भावार्थान तुमी मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46 हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचना. लूक चॅप्टर 1 वर्स 37 कित्याक देवाक साध्य जावचें कसलेंच ना. परत 2 टेस्टिमनी आयकुया त्या समयाक आमी अर्घा दिवया. म्हजें नांव अनिता आनी हांव मंगलोर तावन उलयतां. म्हजे पयले साक्स म्हज्या भावा विशीं. म्हजो भाव शिक्षण पाटी आहलो ताका कितले शिकल्यार मोतेगरी गाणांतले मस्तो एग्जामान तो फेली जालो. त्या दाळ आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गेलें. ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी ताका दाळे मागण्या वेळार रिपीट करनंत आसल्या.
पोर म्हज्या भावाची एग्जाम जाली, तातूंत तो सगळ्या एग्जामांत पास जाला आनी ताका बरे मार्क्सय आयल्यात. म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या आंटी विशीं. म्हज्या आंटीक आय ऑपरेशन आसलें, तें बऱ्या तरान जावंक आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें, आमी तें रिपीट करते आसल्या. म्हज्या आंटीचें ऑपरेशन आतां बऱ्या तरान जालां. म्हजी तिसरी साक्ष म्हज्या माय विशीं. म्हाज्या मायक मस्त वर्सां तावन मस्त कोंकली आसली. कितल्या वखद केल्यार ती रावणातली. तदाळा आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी कदाळ्ळे रिपीट करनंत आसल्या वर्ड ऑफ गॉड. आतां म्हज्या मायची कोंकली रावल्या. इतल्या व्हडा जाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक थँक्यू म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव दुबयतावन उलयतां. हांव म्हजी 3 साक्स दिवंक आशेतां. साक्स दिवंक गळाय केल्या पासून देवा कडेन बक्षणें मागतां. म्हजी पयली साक्स जावन आसा म्हज्या मम्मीची. म्हज्या मम्मीक कोरोना वॅक्सीन काडून गेल्या उपरांत पांय उलोवप सुरू जालो. तशें कितले वखद केल्यारय तिका गूण जावंक ना. डिवायन मर्सी ग्रुपाक आमी पिटिशन घाल्लें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी सदांय रिपीट करनासल्या. ती आतां बऱ्या भलायकेंत आसा. देवाक जावं अर्गां. दुसरी म्हजी साक्स जावन आसा म्हज्या पप्पाची. म्हज्या पप्पाच्या भलायके खातीर आमी मागल्लें. ताची भलायकी आतां बरी आसा. देवाक जावं अर्गां. आनी तिसरी साक्स जावन आसा म्हज्या भयणीच्या धुवेक कामा खातीर आमी पिटिशन घाल्लें. ताका बऱ्यांतल्या बरें काम फोव जालां. देवाक जावं अर्गां. तशेंच म्हज्या जिणेंत देवान सबार उपकारां केल्यान धन्य देवाक हांव काळजांतावन उपकार दवरतां. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या ग्रुपाक हांव बरें मागतां. अर्गां तुका सुमिया जेजू. उगडाप तुका सुमिया जेजू. महिमा तुका सुमिया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. इकडे आमी नियाळया आयझाया चॅप्टर 8 वर्स 19. इकडे आमी वाचया. भूत प्रेतालागी पुसपुसतल्या आनी गुणगुणतल्या गाणीलागी वसा आनी ताचे कडची सलाह घेया अशें लोक तुमकां सांगीत जाल्यार कोणी तुमकां सांगीत जाल्यार ताचे लागीं सलाह घे, हाचे लागीं सलाह घे. इवन बल्मे विस्तारतले वचून सलाह घे अशें म्हणीत जाल्यार तुम्ही जाप दिया. तुम्ही जाप दिया. लोकांन आपल्या देवा कडची सलाह घेवंक जाय. लोकांन आपल्या देवा कडची सलाह घेवंक जाय. जिवंत असल्या पासून मेल्ल्या मगाचे उतार म्हणटा की आज कोणाची सलाह घेऊ? देवाची सलाह घेवंक जाय. आज कोणी म्हणटात तुझ्या घरा प्रॉब्लेम जाला थंय सलाह घे, हांगाच सलाह घे, आनी कोणाची सलाह घे ना. आज आमी देवाची सलाह घेवया. कित्याक ताचो मोग व्हरतो. पळय परतो जेरोमे चॅप्टर 31 वर्स 3 पळय. पयस जावन सर्वेस्पर्धक दिश्टी पडलो. सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला देखून हांव तुका म्हजो विस्वासी मोग आजुनी दाखयता. आजुनी दाखयता. हर एका दिसा ताचो विस्वासी मोग आमचे तो निरंतरी दाखयता आसा. निरंतरी. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज जावं फ्रॉम कोणी कितें म्हणटा जाल्यार ते आज आमी या हर एका सकाळी मिस्टरच्या बलिदानान हर एका सकाळी त्या जेजूच्या मुखार बसा. कितली पावण्या दिसता हांवें म्हणलें आयकल्लें गे टेस्टिमोनीद्वारे. त्या खातीर आमी कित्याक भावार्थान मागया. कित्याक पळय म्हणजे तो जिवंत जेजू हर एक दिसा तुका आनी म्हाका राखोवन आसा. तुका आनी म्हाका राखोवन आसा. उंडो आसते मास करता, वायन आसते रगत कर, आमचें जिवीत परिवर्तन कर, आमचें कुटुंब परिवर्तन कर. आमच्या सगळ्या हर एक दिसाच्या जिविताक तो आशिर्वाद देवयतलो जेजू तुका आनी म्हाका राखोवन आसा. राखोवन आसा. आज तसल्या सोम्यातावन आमी खंय मेकळे जावन ताका खातीर पेद्रू म्हणटा की सोम्या आमी कोणा सरशीन वचू? तुज्या लागीं आसा उतरां ती सासणी जिविताची. तुजे लागीं आसा उतरां ती सासणी जिविताची. कोणा लागीं आनी वेचे आमी? कोणा लागीं वेचे? त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू सोम्याच्या मोगात थावन आमी केदींच मेकळी जावचे नाका. केदींच मेकळी जावचे नाका. त्या खातीर हर एका दिसा तुमच्यात फिरग्याचे हर एका सकाळी मिसा वसा. फिरगस कुटुंबांत एक जावन रावा. फिरगसच्या हर एक समुदायांत काम करा. सोमीची सकत आज एक कुटुंबांत हें वळोवन येता. फिरगस कुटुंब हर एका वेळा बांदून हाडूंक जाय. मागया ह्या फेब्रुवारीच्या म्हयन्यांत देव आमकां आशिर्वादीत करूं दी. बेसांवांनी भरूं दी. कृपेन भरूं दी. तुमी हाता गेल्लीं कामां तो देव पोता पावूं दी. घडये आमच्या दोळ्यांत धांपया. मोगाळा जेजू मागता हांव सोम्या प्रत्येक तरान ह्या फेब्रुवारीच्या सगळ्या म्हयन्याक आमकां आशिर्वादीत कर. दुबळीकाय, इराराय, कश्ट
अनवरा अस्कत काय सगळे आमचे तोंड पयस कर ह्या म्हयन्या हाताखाली कामां पावता पावय कश्टांतून आमकां निवार अनवरातून आमकां निवार इरारेतून आमकां निवार सगळ्या सांकळ्यांतून आमकां सुटका पळय पवित्र आत्म्याच्या बोळान कुरपेन सक्त्यान तूं आमकां भर तुझ्या ध्यानान आमकां भर सगळ्या बंदकणीतून आमकां सुटका पळय सर्गीची ग्रेस काय आमकां भर ह्या म्हयन्यान बावडतान जिवंक येवक्रिस्तांत एक जावन रावंक आमकां आदार दी बोळ दी बापा प्रत्येक तरान जेजूच्या मोगान आमची काळजां लासूं दी ह्या म्हयन्या हाताखाली काम पोवता पावूं दी ह्या म्हयन्या खंयची मारेकार पिडा बापा आमच्या दारा लागीं यानच जावं दी बापा तुझ्या पुत्र जेजूच्या रक्तान आमकां निताळ कर हस्कत काय असमाधान इराराय अडकळ्यो संपूर्ण पयस कर म्हणून आमी तुझ्या लागीं परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें विशेष मांडावळ हर एक दिसा आमी हांगा सांगूनच आसा प्रत्येक तरान ह्या दिसा आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मरोल 10 ते 3 वरां फास्टिंग प्रेयर आसा दायकन येवंक आसली त्या सुवातेर पावी येता फेब्रुवारीच्या 5 तारखेर आमी तुमकां एनौन्स केल्या प्रमाणे गॉस्पल बँड म्हज्या मोगाचें येया जळ नेकल्यांक बॉम्बे शहरांत आसतना वत्ताय चापणे तुमकां तुमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक विशेष रितीन येया समेच्या मोगांत आमी 6 वरां मीस मागीर गॉस्पल बँड आमचे सुरू जातले तशेंच म्हज्या मोगाचें सांजे 6 ते 10 हे आसतले फेब्रुवारीच्या 6 तारखेर सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च विला पार्ला वेस्ट 7 ते 7:30 मीस 7:30 ते 9 वरां पर्यंत कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश आसतले थोडे वर्ड्स आनी हे कन्वेन्शन आसतले आनी प्रत्येक पिडेस्तां खातीर आनी घरचे विशेष मागणे आसतले फेब्रुवारीच्या 7 तारखेर सेंट डॉमिनिक सावियो चर्च थंय 7 ते 9 वरां पर्यंत विशेश आराधन मागणे त्या सुवातेर आसतले सुकाय नाकात सेंट डॉमिनिक सावियो चर्च वडाला ईस्ट थंय सुकाय नाकात येया आनी समेचे दैत्य त्या सुवातेर जायती बाबा त्या सुवातेर आसली येया तरणाट्या भुरग्यांक विशेश मागणे आसतले तशेंच म्हज्या मोगाचें होली लँड टुरा विशयांत तुमकां कळीत केल्लें आसा थोडी सिटी आमचे आसा कोणें येवंक आसा अपूर्व एक आत्मीक पॉयंट जावन आसा भाग्यवंत सुवात एक अपूर्वाचे पॉयंट येया आनी समेच्या मोगाक आमी अनुभव करया तशेंच म्हज्या मोगाचें फेब्रुवारीच्या 10 तारखेर सेकंड फ्रायडे आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च नेरूल 7:30 ते 9 विशेष आराधन हांव आनी आमच्या एंटायर टीम त्या सुवातेर आसतलें हांव फेब्रुवारीच्या 11 आनी 12 तारखेर सिंधुदुर्गा आवर लेडी ऑफ रोझरी चर्च बिरोंडा सिंधुदुर्गा त्या ओपन आउटरीचच्या 2 दीस आसतले पिडेस्तांक कश्ट जण एकल्यांक सांगा येया बॉम्बेंत आसली तुमच्या कुटुंबाच्या सगळ्या सान्यांक सांगया आनी एकामेकांक सांगा आनी मेळया आमी त्या दीस 11 आनी 12 ते 9 ते 5 वरां आसतले त्या सुवातेर 2 दीस त्या समेच्या मोगान आमी एक सव्या समेची वर्ती सकत आमी जण एकली अनुभव करया होली लँड टुराचे नंबर जावन आसा 8828470640 तशेंच ह्या म्हयन्याच्या 11 रितीर आसा प्रत्येक तरान ते रेसिडेन्स रेटेड नांवां दिवंक आसली वेगळीचे वेगळी तुमची नांवां तुमी दाखल करियेत विनालय आमची रेसिडेन्स रिटेड आसतली आनी हांगा नंबर आसा पळय फेब्रुवारीच्या 24, 25, 26 फेब्रुवारीच्या 24, 25, 26 पळया प्रत्येक नंबर 9930934302 परतून म्हणटा 9930934302 हांगा सिर्फ रितीरेचें नांव मात्र बूक करा त्या खातीर हर एका नंबर तुमकां त्या दिला होली लँडाचो विंगड थंय पॅटिशनां घालनाकात आनी टेस्टिमनी नंबराचेर परतून पॅटिशनां घालनाकात आनी हो खाली रितीरेचो नंबर सर्वीस टिमा कडेन आसता हो रितीरेचो नंबर दयकरून हातूंत तुमी रितीरेची मात्र नांवां दिया आनी त्या नंबरार ते फॉलो करून तुमी मुखार वचा मागीर आमी परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया आमेन प्रेज द लॉर्ड हांव जुलियट म्हजी साक्स दिवंक शेतां पयल्यान पयलें ही साक्स दिवंक हांवें गळाय केल्ल्याक हांव धन्य देवा लागीं बोगसाणें मागतां म्हज्या पुताक कॅनडा वचूंक जाय आसलें ह्या वेळार ताका साबार अडखळ्यो आयल्यो
फाटल्या दिसांनी ब्रदर प्रकाशाचे मागणी आयकल्ल्या वेळार हांवें तांणी सांगलेले सर वर्ड ऑफ गॉड बरोवन दवरले आनी ह्या वेळार हांवें परत परत ते वर्ड्स रिपीट केले आनी म्हजो पूत बऱ्या तरेन कॅनडाक पावलो आनी सेटल जालो. मात्र न्ही म्हज्या आनी एका पुताक बँगलोरांत बरें काम मेळ्ळें. ह्या सर उपकाराक तशेंच फाटल्या दिसांनी आमच्या कुटुंबांत धन्य देवान वतुल्या सर बेसांवा खातीर हांव ताका अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश ताणें आमकां सगळ्या संवसाराक देवाच्या उतराची वळख आनी ताची रोस दाखोवन दिल्या. देखून ताका तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी धन्य देवाची दाराळ आशिर्वादां तांचेर हांव मागतां. थँक्यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. हांव कुवेतान म्हज्या भावाची साक्ष दिवंक आशेतां. हांव कुवेटांत 28 सुरू जाल्ल्या रेतेरेच्या पयल्या दिसा हांव एटेंड जालो आनी म्हज्या भावा खातीर आनी म्हज्या सर गरजां खातीर हांव मागोवंक सुरू केलें. म्हज्या भावाच्या कामा खातीर ताजे एक विजा खातीर हांव मागतालो मस्त तेंपात हांव न्हू. आनी दुसऱ्या दिसा एक अजाप असो घडलें. मंगळारा दीस म्हज्या भावान म्हाका कॉल करून सांगलें ताजी विजा ताजे स्पॉन्सरान ताका कॉल करून सांगलां ताजी विजा पास जाली आनी ताणें ऑलरेडी ताजी हार्ड कॉपी कोरियर केल्या आनी फाल्यां पावतली तुका आनी ताजें मुखेल प्रोसिजर तूं कर म्हणून ताका सांगलें. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी सगळ्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. प्रेज यू जिजस. हालेलुया. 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 हांव पिलपी मिरांदा हडिनबळतावन उलयतां. तशेंच जेजून म्हज्या कुटुंबांत केल्ल्या बरेपणा खातीर हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच म्हजो पुताक 5 म्हयन्यांतावन काम नासतना घराच आसलेलो तो. ताका एक जेजून बरें तुलें एक बरें काम भायल्या गांवांत फावो केला. तशेंच म्हज्या आनी एक 2 लोक भुरग्यांक जेजून भायल्या गांवांत बरें तुलें एक बरें काम फावो केला. तशें जावन देवाक जावन अर्गां आनी अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, आराधन तुका जेजू. तशेंच आमच्या पासत मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या विसांव कामान जैत लाभूं म्हूण देवा लागीं मागतां. अर्गां तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. हांव कासरगोडतान उलयतां. म्हज्या पुताची एक साक्ष दिवंक कशी व्हरतां. म्हजो पूत 7 वर्सांतावन दुबयांत काम करतलो पूण ताका एक बरी सॅलरी नातली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. म्हाका ब्रदर प्रकाशान देवाचें उतर दिल्लें तें हांवूय रिपीट करतली. तशेंच हांव म्हज्या पुताकय धाडलें. तोय सदां रिपीट करतलो. अजाप म्हणले बरी एकाच हप्त्यांत ताची सॅलरी चडली. जावं देवाक अर्गां. ह्या मागण्या वरवीं म्हाका मस्त बरेंपण लाभलें आसा. धन्या देवान ब्रदर प्रकाश आनी टिमाच्या सगळ्यांक आमकां एक धर्मार्थ देणें जावन दिल्ल्या खातीर हांव धन्या देवाक अर्गां दितां. देवाचें उतर वाचूंक तें नियाळूंक आनी तें आमच्या मोतींत उरोवंक ह्या मागण्या वरवीं आमकां सकत मेळ्ळां. अर्गां तुका होगलाप जेजू, होगलाप वंदन तुका सुमया जेजू, अर्गां तुका सुमया जेजू.